मोकाळ गोंयकार बाबू येण्यांद सगलीं केशी आमगेलीं मोका बाबू येण्या सजमतां सगलीं रोसनार बाबा आशिर्वादान एकदम बरी हाय म्हूण हांव एकदम बरो आहा तुमगे मागण्यांनी आनी तुम सदां म्हाका मागण्यांत दवरताय. देव बरें कर तुमकां काळजां आसा मोगा बाबू येण्यांद. आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान. आनी जायतो उडीक आसा येता म्हाका तुमचो सगल्यांचो. आनी काल सांतांतोनी फेस्तूय जालां. मगे मोगा बाबू येण्यांद हांव कामां सारको बिजी आसलोलो आनी हांवें जायते फोटोय घायल्ले आनी जायते जाणां मगे मोगा बाबू येण्या हांव विश करूं पावलो ना, चड बिजी आसलो. आनी तुमकां थँक्यू देखून म्हणूंक मेळो ना आनी जायते जाणां फोन करूंकूय पावलो ना मोगा बाबू येण्या. तुम जाणाय आतां गरमी चड पडटा, टायर्डूय जाता, तेका लागोन सजमतां मगे मोगा बाबू येण्या सजमोन घेताय म्हूण खूंय तुमकां वायट दिसोलां मगेलें आपणा विश केलो ना, फोन दिवंक केलो ना म्हूण जाल्यार मनशा फुडूं पावलो ना जाल्यार गुन्या बगसण म्हाका तुमगे मोगा बाबू येण्या कडेन सगळ्यां कडेन. आनी हांव जाणा मगे मोगा बाबू येण्या जाणाय म्हूण. रुजार दे बेनावली पावरफूल सिंगर आमगेलो 1994 केविन कार्टर नांवाची एक फोटोग्राफर आसलोलो. तुमी पळयतात हो फोटो तो बेस्ट फोटो ऑफ द वर्ल्ड म्हूण एवॉर्ड जिखलोलो. तें कांतार 1994 सुदान म्हणटाय थिंगा ते भाशेन जालोलें. पूण 7 वर्सांनी तें कांतार काळ्या रुजार दे बेनावल्यान जायत्या लोकांनी मानून घेयलें आनी कितू व्ह्यूज येयले तेका आनी एकदम बरें. आनी तो देवागे मनीस तो देवागे मनीस आनी कितू लोकांनी मानून गेले. म्हाका एकदम बरें दिसलें तेगे कांतरां. थोडेशे मनीस आहाय तेजे जेलस जाताय, दोळे फुटाय, कुन्नाटकाय जाताय, कळ्ळें तुका. ते मनीस लंडन रावन फालतूर कांतर काडटाय, दुसऱ्यान बरोवन दिलोली कांतर म्हणटाय आनी युट्यूबार घालताय. पूण रॉंग इन्फॉर्मेशन दिताय. तें दूड करपा खबर तेंगेल्यो. आतां हितू तें तुम खूंय आसलीं तें रुजार दे बेनावलीन कांतार काळे कितू वर्स जालीं. तुम तेदो खूंय आसलीं. तुम म्हणटाय तो मरो ना, तो मालेरिया जायन मेलो आनी कितें. तुम चोवपा गेल्लीं तेका मालेरिया जाल्लें आनी कितें तुम चोवपा गेल्लीं. आनी त्या भुरग्या थिंग त्या फाटल्यान गीद रावता तो फोटोग्राफर काड तेदना इन गीद बसोलो म्हणटाय. आनी वयल्यान त्या फोटोग्राफरान त्या गिदा दांडायलो जाल्यार त्या गिदा दांडायलो तो फोटो कित्याक काडूना. गिदा दांडावपा तेका टायम आसलोलो फोटो काडपाक. गीद आसतो तेणें फोटो काडलो. फोटो काड तेदना गीद येवन बसोलो मानून घेयलें जाल्यार गिदा तुवें दांडायलो म्हूण तिगे कांतरां. गिदा दांडायन जातरी तो कित्याक फोटो काडूना गीद होरें गेलो म्हूण. आनी तो भुरगो थिंग मोत्तालो. तेका कोण येयलो आनी हॉस्पिटलांत आयलो आनी तो वाडोन मातशें व्हडलो जालो. तेका मालेरिया जायन मेलो. तूं चोवपा गेल्लें तेन्ना तुमी ती आरजीचे कांतर म्हणटा आनी आरजी म्हणून फालतू कांतरां आपणागे व्यूज वाडोवपा. आतां आरजी गोंयकारां लुटून लंडनकारांय पयश हायन सगळ्यांगे पयश हायन बीजेपी जॉयंट जालो. आतां खंय गेली तिगे कांतरां. ते सबस्क्रायबरा लागून कोताय कितें फालतूर कोताय. तुमच्यान रुजार दे बेनावलीगे रिकॉर्ड मोडून जाता लायफ टायम केन्ना जावपा ना. जो पळय दीस रात मागणें आसत आनी रुजार दे बेनावली तितू आमगेले क्रिस्तांव देखून तितू आसपा न्हय. तो जितू जेजू मोग कोत्ता हितू देवागेली बायबल आहाय ती उतर काण आमकां शिकोण शिकोयता. बारीक हांवें नियाळ केला
जो रुजा दे बेनावली पळय म्हणटाय तो कांतरां मिनींगफूल आनी स्वता तें उलयता सारकें स्वता. आनी एक कांतार म्हणलो तेणें सावध सावध कोणें करपाचें कितें कांतार काडलें. आज काल ल्हान भुरग्यां देखून हांव म्हणा फॅशन जालो हांव म्हणा कळ्ळें तुमकां. हांव म्हणा म्हणपा न्ही म्हूण तें आज काल फॅशन जालो समजिल्ले तुमी. धाकले भुरगीं बी कांतर पळय म्हणटाय सावधीचीं जें कोण काजार जालां हॉलां वचोन धाकले भुरग्यां तांकां तीं कांतर कायदे प्रमाणें रुजा दे बेनावलीन सांगिल्ले ते भाशेन दिवपा न्ही. कारण हें काजारी जिवीत केश कोण कितें कात तें भुरग्यांक खबर आसना. तुमी भुरग्यांक बरय न्हिताय भुरगीं म्हणटाय ती कांय काजार जालो न्हय तेणी आजून पर्यंत क्रिजम घेयलो ना जावं तांकां काजारी जिवीत केश कोन जियेवपा जाय केश कोन भोंवपा जाय केश कोन मोग वांटपा जाय तें त्या भुरग्यांक कळटा. पूण तें भुरग्यांक कांतर म्हणून लायताय एक टायम पास जालो एक फॅशन जालो. थोडी काजार जालो हाय ती खूद आपणागे डायवर्स जालो खूद आपण काजार जावन दुसऱ्यांगे गांवांक घेवन भोंवताय दुसऱ्यांगे बायलांक घेवन भोंवताय ती कांतर कोताय. आनी तुम दुसऱ्यांगे सावधी कांतार कितें मॅसेज दितली. कांतार बरें म्हणटाय तुमी पूण तुमी खूद तुमगे जिवीत बरें पडना. गोवा सोडून गो बोटी लंडन अमेरिका गल्फ आहा जाल्यार लोकांगे बायलांक घेवन भोंवताय वो घोव लोकांगे हेंक घेवन भोंवता वो बायल लोकांगे दादल्यांक घेवन भोंवता. आनी तूं दुसऱ्यागे सावधी कांतार केश को म्हटली केश को म्हटली. तुम खूद तुमगे घरा तोडलो जाल्यार तुम तें सोबता दुसऱ्यागे सावधी कांतार म्हणपाक. जो कोण देवा भास दिलो इगोजी आस आनी मोर पर्यंत घोव बेबदा भासून जाल्यार घोव कितलो मात तेगून जाल्यार आस आनी मोर पर्यंत बायली आनी घोव सांगातान आहाय तेणी कांतार करपा जाय. तेदना दुसऱ्यांगेले काजरां सावधी कांतार म्हळ्यार तेदो सोबता टोस्ट सॉंग म्हणटाय तेका. पूण ना आज काल ते फॅशन आवय बरो कांतार म्हणटा त्या काडला कांतार केला कोणाक वार भुरगीं आहाय त्या भासून कांतार कोताय. तेणी काजार म्हणल्यार तें नेणाय कितें तें काजार जिवीत म्हळ्यार तें चाकोन वचूंक ना केसो लागोता टेस्टी लागोता बरो लागोता तें खबर ना. पूण ते कांतर म्हणयताय थोड्यांगेले बायलो तेका सोण गेले पूण दुसऱ्यांगे काजरां बरी कांतर म्हणटाय. आंकवार आसा चेडवाची कांतार म्हणटा आंकवार आसतना माय बायन ल्हान आसतना बरी भाशेन वाडयलें बरी देख रितीन वाडयलें. जशें तूं आतां काजारात्री घोवागे माय आपणागे माय म्हूण सजमोन घे पूण तुगे बायल तुका सोण गेली वो तूं बायली सोण गेलो जातलें तिंद रिमिक्स कित्याक कोनाय तुमी. आमचे भाशेन कोरी नाका आमी बायलेक सोडून दिल्या कुमारीक घेवन गेल्या आमी जिवीत जियेता तशें तुमी जियेनाका. हें रिमिक्स कित्याक गायनाय तुमी. तेंग सगल्या मोगा बाबड्यान चिंतपाचें. लंडन रावन एकल्यान तें कांतार काडला फालतूर लंडन रावन एकल्यान कांतार काडला मोठे बोबोर कांतरां ओडतना कांय ना. इनाम जिखलोलो फोटो रुजा दे बेनावली कांतराची आपणागे भाशेन काडला तेजे जलस जायन तिगे कांतार आयकोत कोण ओडता थंय कांय त्या मनशाचो येयलो ना तोरे मालेरिया जावन मेला कितें तें आनी दाखय न्हू त्या मनशाक कितें काटाय. हाल दिसान एकल्यान कोणी काडलें कॅविन कार्टर नांव आसा तेगे एजीस. कॅविन कार्टर नांव आसा तेजी आनी एकल्यान कोणी कांतार काडलें. ता म्हणटा आमगे गांव बाबा कोण पारोडाचो तो रागा जायनाक बाबा पारोडाचो तो आमगे गांव बावय पूण तेंगे म्युजिकाची तुमी कांतार कोताय तुमी तुमगे म्युजीक घाले पूण तें फालतूर कांतर काण कोण चोयता तुमकां वोत इन्फॉर्मेशन घेताय न्ही.
त्या मनशाकूय दाखय खरें तो भुरगो वाडलो आनी मागीर ताका मलेरिया जायन तो मेलो आरे ताका थिंग खावपा जेवण नासलोलें पोटा बुकेन उदक नासलोलें त्या फोटोग्राफरान वयले ताका आपणे घरा आनी ताका वाडयलो कांय कोणा म्हाका तुमगेलें तुमी न्हू रुजार दे बेनावली हुंचो धर्मा जावं कोणूय ताका जाय तो देव आपणागे मान दिता ताका तुमी आनी हांव पयशनाय ताका खंयच्या देवा मान दी तूं आनी हांव पयशना तो खंयच्या देवा मान दिता तुमी पळयाय तुमी खंयच्या देवा मानताय ती तुम पळयाय तुम खंयच्या देवा मानताय ती तुम देवा बेस्ट यूज कोताय आपणा जाय त्या दोणान देव नाक त्या गेली गोंया जाय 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 जा येसो मनशां खुद मुगेली भयणीची खबर ना तुमकां दुसऱ्या सांगना दुसऱ्यांची खुद मुगे भयणी वयल्यान सांगत तुमकां एक ती बेसो आसलोलो जेन्ना हांव गोंय आसलोलो जायतें जोडटालो रूख बूक मारूं वयतालो दिसा 10,000 5,000 मेळटाले पूणचे कितें हांव कॉन्ट्रॅक्ट घेतालो म्हाका मिशीन आसलें रूख बूक मारपाचें पूण ऊन नासलें सोरो पिवपाक मोड खेळपाक काड्डां हेळपाक आयज पगार खाली काबार असो जालोलें मुगे भयण म्हणूं लागली रेतीर आयो हेगे रेतीर एकदम बरो जाय जाणां पेकोवणी मेळटा आनी रेतीर म्हळ्यार म्हजी मदी तकली घुंवताली हांव विस्वास ना मुगे भयणीन म्हाका फोर्स केलो आनी मुगे भयणीगे उतरांची हांव देवागे सांगत न्हू हांव पीस जायन भयण त्या रेतीरा गेलो माई वयच्या लागोली आनी त्या रेतीरा रियली हालेलुया हे वर्ड यूज कोताय हालेलुया आत तोयरकाण आनी त्या वशीक आख्खो संवसार लोक कोता जावं पाद्री जावं आमी सगळे पूण रेतीरा वयता तो म्हाका जाण जावपा जाय आसलोली जाय तो लोक कुतीक जमनीर पडटा होऱ्यानूय जमनीर पडटाय होऱ्यानूय तेगे भिरांत काळज आहा दुयेंस त्या खोरी हा एक्टींग कोताय कितू कोरप सुमना 2 रेतीर जाताले ते एक मडगांवां ग्रेस काटेर तें हॉल आहा ग्रेस काटेर हॉस्पिटल आहा थिंग सायडीन एक हॉल आहा तें आनी एक पणजे हॉल पासपोर्ट ऑफिस नीव पळय गायलो आहा थिंग त्या सायडीन तें नांव तेजें म्हाका येना ते हॉलाचें नांव येना एसी हॉल तें बरें व्हडलें थिंग लोक वचप आनी थिंग तेगे रेतीर कितें देवागे चित्र ना आमगे इगोजी इमाज कितको आसता ती ना सायबिणी मांगे चित्र ना खंयच्या सातां बोगता घेना 5 पिलर म्हूण येताय आतां 5 पिलर घरा घालताय ते पिलरू हाटल्यान ते कोयर आसताय ते आमगे जिविता केन्नाच ना ते तकलेशे काळे तकलेशे मुनीस अशे तो व्हडलो बॅनर कोताय तियात्रा बॅनर कितून कोताय इलेक्शना टायमार बॅनर कितून कोताय तेश करून तें बॅनर करप हाडप तेजे 5 पिलर म्हूण घालताय आनी तेची कोण पळ सिस्टर आसोता प्रेयर कोता रेतीर कोता दादूलो रेतीर कोता तो आसोता आनी हांव वयतालो थिंगा आतां हांव मना चिंततालो वो रेतीर करपा तें खंयच्या प्रॉफीट येता कोण दिता चर्च आदार कोता वो लोक आदार कोता तें चोवप फॉलो केलो भयणी म्हणटा हांव हितू लोक पोटा हितू हें जाता भयण म्हणटा ना पेकोवणी मेळटा म्हाका देवाचे विस्वास आहा पूण केन्ना म्हण आसलोली मुगे भयण म्हाका सायबिणीचे विस्वास आहा देवाचे जेजूचे विस्वास आहा केन्ना म्हणली सायबिणीचे विस्वास आहा मानून गेलें थंय रेतीर केलें कितें केलें तुज्या फाटल्यान हांव पिश्यां भाशेन भोंवो लागलो सारको म्हाकाय मोग जालो एक सायडी मोग एक सायडी हांव जासूस जालो चोवपाक भोंवो लागलो लोकां एकठांय केले गांवां हांवूय व्हरोंक लागलो लोकां म्हूण लोक पयशे दितालो बसीचे बस हांव कोतालो लोकूय पीस जालो तुमकां पेकोवणी मेळटली तुमगे सगळें टेंशन पयस जातलें दुयेंत आसल्यार तुमगे सगळें बरें जातलें हांव व्हरोंक लागलो गांवां कोणा कडेन वचून विचारी गिड्डोली कोवा ते मिनीन फिलीप कोस्ता रुजालिनान झुजेगे चेडो हावज नंबर
180/190 188/190. त्या घरांत रुजू जालना गेलो चेडो मिनीन फिलीप कोस्ता वखदा गामू दोनी बसकून लोक बाट रावतालो. मागीर कितें जालें, ती सिस्टर म्हाका साक घोटी जाली. तेगे शुटींग काडपा हांव सगलें सेटींग करपा हांव तो कीबोर्ड जावं मायक सेटींग तेगे गाडयेन तो लोडींग करपाचें. एक दीस आपणें घरा पेंट मारपा जाय म्हळ्यार फ्लॅटाक म्हाका घेवन गेली. हांव गेलो राव. मागीर सांगितलें मागीर म्हळ्यार लॉस सिस्टरनी आपणागे चेडो एक एक दिसा जावपा शिकता. गेलो ती सकयल रावता हांव वयर रावता आनी तेंगे तो ऑर्गन बी वाजीत तो सेटींग करता तो आनी हांव वयर रावं लागले सकयल. रातीचो बरो रातयाचो वयता न्हिदन आसलो. विंडो ओपन केलो. आमगे रूम सेपरेट ना तेगे मदीं न्हू. विंडो ओपन केलो. भायल्यान गेलो. पाल आसता अशें करून टॅरसी गॉरमेंटरी पाल अशें आसा तेजे वयल्यान भायल्यान गेलो. तेगे विंडोवाक गेलो आनी त्या आरशांतले अशें करून दोनी हात दंचयले जायत भितर कोण आहा कितें कोता तें सगळें कळटा. तेसो आरशे ते आरशे हिंग चडशे आहाय. भितर रावन भायल्या कोण भोंवता तो सगळें कळटा पूण भायल्या रावन भितर कोण आहा तो दिसती पण बोकली रावल्यार बोकली असो त्या ग्लासाचो अशें करून चयल्यार कळटा. हितूल्या सगळें हांवें चयलें पूण त्या टायमार ती देवस्पणां बसलो कडी ती कोणाकूच चयना. भायल्या कोणूय यो वो देरार मार वो कितें कर आपणागे देवस्पणाची कितें उज गायला कापटी अशी गायल्या मुखार कितें आहा आनी कितें कोता अशें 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 तकली हिरोली. देवा भावार्थी खरें तुमचे देव हे जाल्यार तुमी बायबला वयल्यान जावपा जाय तुमगेलें. हें भितर उजगान आनी कितें कोन्न बिलीव करूं ना. एक दीस असो टायम येयलो हांव काळो थिंगा त्या रेतीर तांची मोलां लास्टा ब्लेसींग ताजे जाणा मुद्दम सकयल पळोवन म्हाका कांय जावना. सगलो लोक म्हाका चोयता मिनीन पळो मिनीन कोणा कडेन जाले गिड्डोली आमगेले लोका कडेन म्हाका कांय जावना. तेन्ना मागीर हांवें संडिलें भयणी सांगिल्लें हें म्हणलें म्हाका कोंता येना कित्याक ती सिस्टर कितें काय म्हळ्यार काजारी दोग जाण भुरगीं आसलीं एक चेडो एक चेडूं ल्हान आसलीं 5-6 वर्सां आसतलीं ती येतालीं बाराबर थिंगा तेंगे हेजेर. ती कितें काय म्हळ्यार पंचवाडेचो एकल्या चेड्या कडेन आंकवार चेड्याक घेवन गेली आनी ताका काजार आली. आतां तुमी म्हाका सांगाय काजार बायलां न्हू वो काजार दादल्या न्हू. डायवर्स जालो कितें जालो तेणी फकत काजार दादल्या कडेन वो काजार बायलां कडेन जावपा जाय. तेणें आंकवार चेड्यां कडेन आंकवार दादल्यां कडेन जावपा जायना काजाऱ्यां कडेन जावपा जाय. तेंगे तो सिस्टम आमगे क्रिस्तांव पूण ना तेगे बाडे फुडार पेडार केलो. मागीर ते गेले रेतीर उणी जावपा लागले सगळें जालें. तेंगे घरां गेलो हांव रावलो. एक देवागे पिक्चर ना सांतातून ना जेजू ना सायबीण ना फकत 5 पिलर मू. म्हाका आजून पर्यंत तो फोटो आहा म्हळ्यार तो फोटो दाखयन ते सिस्टरी हांव हें कोना. म्हाका हिंग आजून पर्यंत तो फोटो हांवें म्हगे बेडाची जेन्ना कुयटा येता न्ही तेदो मारलेलो आजून आहा ते हांव तें हें कोना. तेगे नंबर बावर सगळो आहा. भयण वळखता त्या जाणा भयणी जायत कडेन येयलो कित्तू रेतीर केले म्हगे भयण सारकी देव म्हळ्यार ती सारकी पिसो पूण केसो देव एक खोटें देवस्पण भयणा विचारलें तूं हितू रेतीर कोता हितू लोकां पेकोवण मेळटा तुका आज बुसां कित्याक पेकोवण मेळना. लोकां पेकोवण मेळटा म्हूण तूं दीस रात घरा कडेन टिवीचेर बसून व्हडली हेंगे चयता तुका आज बुसां कित्याक पेकोवण मेळना. कित्याक तूं जाय जाणां मुगे नाक जालां खबर हें तें सांगत आज तुका हांव उलयतां तुका पेकोवण कित्याक मेळना आज बुसान. आनी जितले पळ तूं रेतीर कोता न्ही तितलेय रेतीर तूं पळ रेतीर आयकोता आनी तूं पळ रेतीर कोता न्ही तेंक सांग मुजी हात दवर आनी म्हाका जमनीर उडय तेगे मागण्यांची. आनी हांव सायबिणी फोटो दिता म्हगे मोगा सायबीण वेलंगी सायबीण तो हातीन घे आनी रेतीर स्टार्ट जावचे पयलें 30 रोजार कर आनी त्या उपरांत रेतीर कर म्हूण करपा नाय. ना तर एकूच तांकां रेतीर शिमिटेरी कर म्हूण सांग. A to Z डिस्पेस पयशांचो हांव कोतां. आदीं पयशे नासले आतां पयशे घोडटाय म्हाजे कडेन. A to Z हांव पयशे दितां चांदर शिमिटेरी तांकां रेतीर कर म्हूण सांग. कित्याक ती शिमिटेरी येयनाय ती जाणाय शिमिटेरी येयल्यार कितें जाता तें. खुंयच्या धर्माचें कितें तें हांव उलयना फकत हें सांगता हांव म्हगे भयणी वयल्यान खुंयच्या धर्मांत तें बी हांव सांगना. मुगेलें सारकें करप
प्रुफाची एकूच शिमी तिरी रितीर करूंक सांग. म्हगे भयणीकूय पयसता आनी जो कोण पळ रितीर करता तांकांय कोता. कारण तूं पळय खोटे देवा मानता तो देव हांव मानिना. तो देव हांव मानना. लोकां पेकोण मेळ्ळे म्हूण सांगता तुका आज बुसां 15 वर्सांनी पेकोण कित्याक मेळना. 15 वर्सां पेकोण कित्याक मेळना. हितू तिका देव भावार्थी, हितू देव तिगेलो सारको काळज आसूं जाय. हांव देवा माननासलो. ह्या गांवांत मांदू लागला. सांतातोनी माननासलो. सांतातोनी म्हळ्यार हांव कोण रे म्हणटालो. बिलीव करनासलो. लोक जायत मानतालो. एंटेनी कार्दोजो केन्ना म्हाका सांगिल्लो ना सांतातोनी मान दी म्हूण. एंटेनी फोनूय केलो जाल्यार एंटेनी कार्दोजो चिंगू म्हणटाय तेका लंडन. तेच तोंडांतल्यानूच सांतातोनी नांव येता. आनी ताणें म्हाका केन्ना म्हणलें ना तूं सांतातोनी मान दी म्हूण. तेगे तोंडांतलें सांतातोनी उतर तेगे मिलाग्रियो तोंडांतलें आयकून हांव सांतातोनी मोगा जालो. आनी ते कोणा लागून चिंगू एंटेनी कार्दोजो लागून लंडना आहा तो. आनी तशें तो फ्रेडी पयर तेणेंय कांतार काडले. तेणी सांतातोनीचेर मान दीन काडला. मान दिल्यार देव नाजाल्यार फातर. पूण तिगे मिलाग्रियो तितूंतल्यान भितरल्यान जाताय. एंटेणीगे उतराचें पयर हांवें मोडोलें. म्हज्या पयशां लागून हाडलीच हांवें एक व्हिडियो काडलो. एंटेनी मोडूं लागलो. नोयेन चलताय. हालसा नोयेन स्टार्ट 1 तारीख. आनी 1 तारीख जाचे पयलीं हांवें नोयेन स्टार्ट व्हिडियो काडलो. ती पयशे दितले म्हूण तिगेले सांतातोनीचे. आनी खरें म्हळ्यार तेणी स्टार्ट केले म्हगेले पयशे धाडपा. तेणी म्हगेले पयशे धाडपाक स्टार्ट केले. तो व्हिडियो हांवें डिलीट केलो. एंटेणीगे उतर तोंडांतल्यान भायर सरलो पळय त्या उतरा वयल्यानूय म्हगे पयशे चालू जाले. काळजांतल्यान एंटेणी कार्दोजो चड आनी चड देव बरें करूं तुका लागून तिगे उतराची जालें. कित्याक काळजांतल्यान देवा मानता. आनी प्रणय अशें येयला न्ही सांग कोण चिंगू आनी कोण एंटेणी गांवांत हांव वळखना. तेज्या पयलो तो तिगे सारको मनीस हांव वळखना. त्या दिसा म्हळ्यार मान दिता. अशें करून मरे जायत्यो आहाय. म्हगे भयण आज बुसां ते खोटे देवा मानता. हांव डायरेक्ट उलयता. नाजाल्यार म्हगे भयणी मिडिया मुखार यो बुसांग खंयच्या चॅनलाचेर गोंय हांव वयतां त्या जाणा हांव म्हगे भयणीक क्वेश्चन कोत्ती. तेगे कोण पळय आहाय ते रितीर कोताय तांकां म्हजे मुखार हाड बुसांग. आनी हांव सांगत तेजो म्हाका जबाब दी बुसांग. आनी हांव सायबीण मागिता ती हातीन घे आनी कर बुसांग. त्या सायबिणी हातीन घेयनाय. हांव सायबिणीचेर विस्वास दवरता. ते म्हणटा भयण म्हाका कित्याक पळोवना. आमकां पेकोण मेळ्ळ्या पुरो न्ही. पेकोण मेळ्ळ्या पुरो. हे दुडवान घेवप ही पेकोणी. तेसो म्हाका नाका पेकोणी. जिवीत मरण सगलें येता. कोणाचूच ना. आनी हें मरण येता तें आमकां येदोळ देवागे मनीस पाद्री भाव आहाय तांकां बासूं येता. संवसारांत रावंक कोणूय ना. तिगे टायम येयलो तूं गेलो. मरण कितको येता कितें करता तें सगळें हांव बरो. आनी आयज बुसा म्हगे मोगा बाबयणा काळजांतल्यान म्हाका आख्खो संवसार लोक मानताय तीं जाणाय. जायत म्हगे दुस्मान आसलीं जीं आरजी लायक कोतालीं आनी हांव आरजी हेट कोतालो. आरजी लागून ती म्हाका दुस्मान जाली. चेडवां बायलो जायत जाण. आतां आरजीगे आख्खी खबर तें कळूय मनोजा गेली. तेणी मनोजा हेट केलो आनी म्हाका फोनाचेर फोन करीताय. मॅसेज करीताय. मिनीन बरो भुरगो एकदम आमी तेजे बाळे काळीज दखयली अशें. तीं म्हाका उलयताय तीं कितें फोन कोताय म्हूण हांवें तेंगे फोन रिसीव करना. वयल्या 2 जाणांक गुन्या बोगसण मागिलां. एकलें कालांगूटचें तें मेकलना गेलें फ्रेंड तेणी. एक्चुअली कांदोलीचें तें थिंग हिंग रावता. तें थिंग जायते फोन कोता. गुन्या बोगसण तेणें मागिल्लें म्हाका कडेन मिनीन आय एम व्हेरी सॉरी म्हूण. तें एकदम बरो कित्याक हांव सोत उलयतां. आतां कितें फोन कोत्ता म्हाका वॉट्सॅपाचेर आनी तेजे कोणाको नंबर गेलो म्हूण खबर ना. पूण हांवें फॉरगिव केलें. पूण म्हगेलें मन एक पाट हें केलो न्ही तेदो हांव हें जाता. पूण हांवें फॉरगिव केलां सगळ्यां काळजांतल्यान. चड देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. रियली कालांगूटच तें. पूण एक्चुअली कांदोलीचें तें रावता कालांगूट. कांय नजो म्हगे काळीज सापां. हांव एकी सायडीन वयता. एशी तेशी धांवना. आनी आख्खो संवसार लोक म्हगे मोगा भाव भयणांदो म्हज्या कडच्यान सांतातोनी तुमी चड मानताय. रियली हांव आतां मानिता. पूण तुमी थोडीं मानताय
तुमच्या कडच्यान हांव चड आतां सांतादोनिगे मोगा जाला, हांव चड जाला. हांव वयत थिंगसा खूंय गाडे न्हांवत दाखयता, काम करता खूंय येत थिंगसा हांव तेच उडकास कोता. सांतादोनीचो उडकास कोता, चिंतन दोळ्यांक हाडटा, चिंतन मोना हाडटा. सगळें हे मिरेकल कितको जाले, काज जाल्यो, केश को तेणें हें केलो. एक्चुअली तो मनीस तुज्या आनी मुजी भाशेन, देव न्ही तो, तुज्या आनी मुजी भाशेन अशें करून आसलेलो. तेणें तो बरो वावर केला ह्या संवसारांत. बरो वावर करून देवान तेका असो तो पावर दिला. समजल्याय तुमी न्हू, देवान असो पावर दिला. तसो आमगेलो सेंट फ्रांसीस शावेर डायरेक्ट देव न्ही तो, तुज्या आनी मुजी भाशेन एक मनीस पाद्री बरो तेणें वावर केलो म्हूण देवान डायरेक्ट तेका वेंचून काडले. तशी आमगे मादर तेरेजा आमचे भाशेन मनीसय तेणी बरी वावरा लागोन केळी पासून पळोवंक तेणी ती हातीन केळी काडले, हे भाशेन तेंगे वावरा लागोन ती आयज सांत जालें. आनी तेंच्या हातांतल्यान पेकोण्यो देव कोता. तेंका तो मान दिला देवान. पूण आमी चिंत नाय, मरण केन्ना कोणाचें तें तुमकां सांगूंक जायना. आतां हालीं दिसा हिंगाची की सिलिंडर फुटोन आनी कितें जावन कितू लोक इनोसेंट बाबडो मोन गेलो. तेणी चिंतलोलें थोडे घोडी आपणागे गांव वचपा आसले आसतले, फॅमिली मेवपा आसले आसतले, घोडी तेंगे भुरगीं आसलीं, बायल आसले आसतले. पूण टायम तुका मरण सांगोन येयना. तिगे बड्डे काजार सगळें तुका सांगोन येता, हें सांगोन येयना तुमकां. उडक आसता रे. आनी हांव कोणाचेरय दुस्मान ना. हांवें तुमकां सगळ्यांक सांगिलां कोणाचेर दुस्मान ना. भले मुजे जाय जाण दुस्मान आसले, जाय जाणान म्हाका त्रास केले, जायते तेंका देव हांवें फॉरगीव केले. तेणे देव म्हाका उलोवपा लागले. हांव मोनान घेवन रावना मोगा बाबयणांत, मोनान घेवन रावना. हांव मनीसच एसो हेंको देखून हिंग काम कोताय थिंग देखून तेणी कितें म्हळ्यार तोंडार उलयलो गेलो, मोनान घेवन रावना. आनी आतां नोव्हेंबराक गोंया वचपा हांव. आनी एक सांगोता, शिकोवप पासून अनएड्युकेटेड म्हणटाय ती मनशां गोंया आहाय ती, आजून आहाय गोंया शिकोन बुरूत म्हणटाय ती. जाय जाणांगे फोन येताय, कोण आपूण पुलीस ऑफिसर, कोण कमिशनर गोंयांत आं. तिगे भुरगें इस्कुलाक गेलो हां, तिगे भुरग्या 2 महिला किडनॅप केला, वो तिगे भुरगो आनी खंयचे केसी सांपडोला, अशें तशें जाय जाय फोन येताय. कोण मिडियाचे हेजे तेजे येता. ल्हान भुरग्यां कोडे म्हणटा फोन आसनाय, व्हडल्या भुरग्यांक तुमगे फोन आहाय न्हू सगल्या भुरग्यां कोडे. जर ते असो फेक तुमकां कॉल येताय ते तोरणां तुमगे भुरग्याक कॉल कित्याक कोनाय. वो तिगे भुरगो इस्कुलाक गेलो, थिंग इस्कुलान तुलो नंबर आसोता तुमकां, थिंग कित्याक कॉल कोनाय. तुमी फालतू कोण कोणा कडेन उलयताय आनी कितें कोताय, केस करूं येताय आनी कितें कोताय. आनी जाय जाणान तेंगे ते नंबर बी काडे, ते फेक येताय ते. तुमी म्हाका सांगा ते फेक नंबर येताय, सदांकाल तेच नंबरांचे येताले, ते नंबर चेंज करीत रावताय. आनी ते नंबर कितको येताय ते खुद तेंगे न्ही, ते तुमी गोंयकार आख्ख्या संवसारा आहाय ते कितें कोताय, ऑफर येता कार्डा. ते कार्डा ऑफर येयले म्हणटरी हें कार्ड सोडटाय, दुसरी कार्ड घेताय, दुसरी आनी ऑफर येयल्यार तिसरी कार्ड घेताय. हें कार्ड सारकें तुमी ब्लॉक करून उडयनाय, सिस्टमान ब्लॉक करून उडयनाय आपणा नांवां वयलें. ती कार्ड तेशी सोडटाय पळय, तुमगे कार्ड मागीर आनी कोण घेता. आनी तुमगे कार्डा वयल्यान मागीर हें सगलें नाटक चालू आसता. उडक आसता रे. गोंयां बोवाळ जाता, कोण इस्कॅमर येयले, कोण आनी कितें येयले. आनी भियोन हुमक्या लाग मागता, खंयचो पुलीस आमगेलो केद्दोळ्ळो तुमकां तेशें हें करपाना, तेशें करून पयशे मागपाना. मिनीन बादशा कडेन तुमी शिकाय, हे भाशेन कॉल येयलो जायत त्या मनशाक विडियो कॉल करून उलोवपा लाय. जरी तो स्वता उलयता खरें तिगे भुरग्या 2 महिला वो तेंचे भुरग्यांक विडियो कॉल करूं लाय न्हू. तुमी फोनाचेर आवट्यां मातशीं मेंटलां मातशीं कित्याक उलयताय, गोंयकारांक सांगता मेंटलां मातशीं उलयताय ती, विडियो कॉल करयाय. खरें तुगे पूत तेंचे पुलीस आहा जाल्यार दाखोवपा लाय, त्या तोरणां तुमी उलयाय. नाय फालतूर तुमी उलयन केस करूं वचोन हें वचोन तुमगे टायम पिड्याक नाकाय. शिकाय. थोडे मिडिया आहाय ते तेंकां पब्लिसिटी जायी, कळ्ळें तुमकां. तेंकां TRP तेंगे वाडोवंक जाय देखून ते हे भाशेन कोताय. आनी दुसरे फोनाचेर येताय ते कोणा पुलिसांगे हें घालन फोटो घालन
वॉट्सॅपाचेर येयलोलो ते घान फेसबुकाचेर धाडटाय ते हांव बिलीव करना मोको शिकाय सगले आनी त्या दोणां कोरया व्हिडियो कॉल करले होरे तिका पुता भुरग्याक किडनॅप केला आनी हें केलां दाखोवपा लाय व्हिडियो कॉल करे तेजो प्रूफ करे हें आमगे सुसेग पेडा करनाकाय आनी आमकां नाकाय तें कितें जालें तुम म्हणटाय BJP सरकार कोता BJP गव्हर्मेंट पण थिंग ब्रिज म्हणो BJP कोता एक्सिडेंट जालो BJP कोता रस्त्या होणे पळे BJP कोता तुमी कांय कोनाय इलेक्शना टायमार तुमी तेंगे लाळ लेवताय मरी तेंगे देरां हेडों भोंवताय मरी चिकना एक तोंडां आड पडोत गाम तेंगे आड हाच्या भोंवताय मरी तुमी आनी तेंकां वोट कोन्न निवडाय नाटाय आनी हिंग आमकां पथकां घाताय हिंग आमकां चाळून घाताय आतां इलेक्शना टायमार तुमी तेंकां वोट दिलो न्हय तेंगे चिकन हायन आडां सुण्याक घाता ती तुमी चिवलो न्हय सुण्या पासून घाली न्हय तुमी सुण्या उडयलो ती पासून तुमी चिवले आनी तेंकां BJP गेले मनशां निवडाय नाळा आनी तुमकां खंयच्या वतान सपोर्ट करपाचो तुमकां लागोन हिंग आमगे बायलकां आमगे तकली पेडा जाता आमी आमगे तकली जरोवन कातर कोताय कितू दुयताय पूण तुम गोंयकारांनी गिन्यान येवपाना तुम त्याचे रेबडां लोळपाचीं दुकराक कितलो ती आडी घान तेका बरी हाण घाल बरी जेवण घाल आडी तूं सोड जाल्यार तो रेबडां लोळपाचो केन्ना सोडपा न्हू तेसो तुमगेली दुकरांकून पास्ट तुमगेली BJP गे सीट येयली जाल्यार तुमी म्हणटाय मेशीन चेंज जाली आनी कितें केलें आनी काँग्रेसाक येयले ते दोणां मेशीन चेंज जायनाय कांय जायना तुमी वोट कोताय तेंकां निवडाय नाटाय आनी मागीर बोळे माताय आतां हाय पातोळी हाय कितें कोत्ता तें पळय बरें कोता आनी कितें जाता तेंय बरें जाता जे मेरेन तुमचे स्वाकान दिवपाना ते मेरेन तुमी सुदरवपानाय रियली हांवें म्हगेलें सगळें सोण दिलां जायत्या जाणांनी म्हाका दूड घेयले म्हगे कोश्टांचे सारके रोगता पयशे घेयले म्हगेले पयशे म्हाका भीक मागोवचे पडटा कोश्टांचे पूण ते पयशे मेळनाय ब्लॉक घाताय तुका कितें प्रूफ आहा हांव तुका पयशे दिवपा तशें करून उलयताय आमगे गांवबारिले वता मोन कोश्ट केलोले तुमकां दिलोले कोण बायल भुरगीं ना कोण भुरगीं बरें ना कोण बायली ऑपरेशना मांयक ऑपरेशना रोडोन दुकान जोरी कोन्न उलोयन पयशे धाडले ती रोडटाय मू चुरचुरे संवसारा मनीस मेलो जाल्यार परत येयना मू आमगे दुडवान तो बरो जाता मू एक विस्वासान दिल्ले पूण ते पयशे आमकां मेळनाय तेशें करून हेल्प करपा हांवें सोडलां पूण कोण खरें गरजे पडट्या मनशां मागीर हेल्प करपा पासून आमकां मागीर मन येयना हांव देखून जायत जाणां दिवपा आहा म्हगे केंसो हेका लागोन आटकोन उरला थोड्यांगे स्लो क्लियर केले म्हगे पयशे हाडोन उरलो हाय मू केंसा कामा लागोन पूण म्हाका न्हीद पडना तेंगे पयशे दिले शियोर ₹1 कोणाक दिवपा जाल्यार म्हाका न्हीद पडना खरें न्हीद पडना आनी कितको न्हिदताय जाय तूं कितको कांय कळना म्हाका संवसारान आसतना दुसऱ्यांगे रीण फारीक कोराय मोत्तोच तुका रीण येवन फारीक करूंक मेळचना मोत्तोच तुवें सासना शिरा पापा तेंगेले शिरा पापा विचार करपाचें संवसारान आसतना घोट्टे तडे फारीक कोराय ती तुमकां खुरसार मानाय आजी दी मू सगळे थोडे दिये दिये 10,000 जोडटा तितूंत 1,000 दी अशें करून फारीक कर व्हडली जड आसपा न्हय तुमकां ते थोडे लागतले कॅश दिवपा वचनाकाय जायना आनी तुमकां फॅमिली आहा तेंकाय जोवपा जाय पूण थोडे दी एक पाट दिवपा जाय न्हय दिनाका कांय म्हणपा न्हय पूण तुमी सारकें तुमकां फोन ब्लॉक कोताय तुमी दिनासतना रावताय तुका कितें प्रूफ आहा विचारताय मागीर आनी सांतांतूय हांवें पळय केलां त्या सांतांतूय म्हगे पयशे खूद म्हजे आतां हाडून दिता
आनी हें सगळें जालां एंट्यांनी काडदोजो लागोन चिंगू लागोन सांतांतून तूं केन्ना सांडलो वस्त पासून दिल शिवर सांतांतून न्हीद ना तुगे ती वस्त सांडलोली हूंय गायलोली वो बाय तुजे बोगलांड गायलो तें तुका जस्टीस दिल शिवर इतू पावरफूल सांतांतून फकत तुवें तेजे विस्वास दवरपाचो आनी रावपा जाय तेजे विस्वास दवरपाचो आनी रावपा जाय टायम दिवपा जाय तेका आनी सगल्यो रियल घडणी घडटाय तुम थोडी घोडी म्हटलें ती मुडती मरे चुन्या मुडती मरे ती कितको दितली ती जीव आहा असो चिंततले पूण तितू हितू पड पावर आसोता तो तुमकां दोळ्यान दिसती पडना जेन्ना तूं भावार्थान मागोता भावार्थान विस्वास दिता न्ही तेदो तो वतमो तुजे मुखार आसोता तो तुका दिसती पडना जेन्ना ह्यो जाताय पळय घडण्यो ह्यो मिरिकल पळय जाताय तेजी तुका कळटा तूं समजता तो मनीस पयशे हाडिल्लो आपणागे व्हिडियोचे हाडिल्लो आसता व्हिडियो काड नांव पेडा केलो मू ना सांतांतोनी त्या आण म्हज्या हातां घाल लायले विस्वास सांतांतोनीचेर धरता तेका लागून हांवें ते व्हिडियो देखून उणी केले करपाचे एंट्यांनी काड्डोजो काळजांतल्यान चड देव बरें करूं म्हणटा काळजांतल्यान मान बागयता तुका चिंगू म्हळ्यार आख्खो संवसार वळखता पूण चिंगू म्हणा तुका तुका तें अशें करून मोगाळेशें गायलें रे तें मोगाळे आड नांव आसता ती मोगाळेशें चिंगू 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 म्हळ्यार कोण वळखता एंट्यांनी काड्डोजो म्हळ्यार जायत आसताय तें तूं चिंगू फामाद कांतरा वयलें अशें करून रे आनी तिगे कांतर देखून देवाची चड काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी आय लव यू म्हण तुमकां देव बरी रात दिवं आनी देव बरो दीस दिवं तुमकां जात तितुलो हो आमगेलो व्हिडियो शेअर कराय कोणाक हांवें इन्सल्ट करूंक केलो न्हू व्हिडियो ना म्हण कोणाक हें करपाक कारण संवसारान आमी पेसांव हारिकून कोणागेली शिराप हारिकून आमी मोच्ची न्हू बरें आमी देवागेलें आनी दुसऱ्या लोकांगेलें आमी बेसांव घेवचें दुसऱ्यांगेलें बरें उतर घेवचें दुसऱ्यान म्हणूं नाका आनी दुसऱ्यान आमी शिराप घालूं नाका तें शिराप घेवन मोच्ची न्हू मोगा बाबयणांत मुगे खंय चूक जाली जाल्यार गुन्या बक्षण मागता तुमकां कोणा वायट दिसत जाल्यार स्वता आहा तें हांव उलयतां आं देव वो कोण न्ही तुमचे भाशेन एक सादो मनीस देखून व्हिडियो बरे भाशेन 10 पाटी आयकाय हांवें कितें वायट उलयलां सत उलयलां तें तुमी पळयाय आनी नियाळ कराय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया जिजस देवान तुमचे बेसांग घालो आनी सगळ्यांक सुखान भरूं सांतांतोनीचे नांवान तुमकां सगल्यांक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी सांतांतोनी सगल्या संवसाराची बेसांव घालूं आनी तुमी त्रासान खंयी कसलेय आकांत सांपळले त्रासां पळय दुडवां प्रॉब्लेम जालो हाय ती सांतांतोनीन तुमकां तुमगे दुडू रीण हारी करपाक आदार दिवं तुमकां आनी दुस्मानकाय पयस करून तुमकां सदांकाल सांतांतोन तुमी सांगाता रावं जो कोण सांतांतोनी मांद नाय तेणी पासून सांतांतोनी मोगा जावून आनी सांतांतोनीन आपले मोगा जावून तुमचेर आशिर्वाद घालून तुमकां सदांकाल खुशाल दवरूं थँक्यू वेरी मच